ना तेच म्हाकाय तसोच सकाळी आमच्या सेक्रेटरी कडसून न्यूज येयलो की तेणीनूय म्हाका वोच धाडलो. तुमी म्हणटा पळय की ड्रेस कोड देव बोडगेश्वर देवस्थानान हें केला, म्हाका धाडलो म्हणून हांवें इन्क्वायरी केली. कारण आमची आसा पळय ह्या संबंधान कसलीच मिटींग जावना आनी आमचे मॅनेजींग कमिटीन कसलेंच रेजोल्युशन पास करूं ना की ड्रेस कोड करचो म्हणून. आनी तेका आमचे कडेन कांय प्रपोजलूय नासलेलो आनी आमी खंयच्याच एजंडान हो इश्यू डिस्कस करूं ना. म्हाका दिसता हो न्यूज आसा पळय तो न्यूज कोणी तरी एडिट केला किंवा फेक केला आनी घातला. आनी पण म्हाका दिसता की खंय तरी फेक न्यूज हो मुद्दम हें केल्लो आसा, तो प्रसारीत म्हणजे सोशल मिडियाचेर व्हायरल केल्लो आसा. म्हाका भाविकाक सांगपाचें आहा की आमी असलो न्यूज आसा, हो ड्रेस कोडाचो न्यूज आसा किंवा रेजोल्युशन आसा तें आमी मॅनेजींग कमिटीन पास केल्लें ना. आमी हेच्या फुडें काही गोश्टी जर आमच्या नदरेक येत जाल्यार आमी विचार करतले. कारण आमचे देवळाची हें सांगपाचें म्हणजे आमचें देवूळ आसा पळय देव बोडगेश्वराचें, हें देवूळ आमचें सगळें ओपन आसा, आमचें थंय कसलेंच बंधन ना. आनी आमचे देवळांचे आमी आसा पळय ते सगळ्या धर्माचे लोक येतात. कारण आमचो बोडगेश्वर देव आसा पळय हो आमचो राखणदार. थंय आमचें कितें खंयचेच बंधन ना की ह्या रिलिजनचे येवंक जायना. आमचें ओपन देवूळ, सगळे लोक येतात, कॅथलीक येता, मुस्लीम येता, हिंदू येता, बाकीच्या इतर धर्माचे लोक येता आनी येतात न्हू फॉरेनर आनी भायले लोक येता म्हणजे फॉरेनर येतात, खुबशे जाण लोक येता आनी देवदर्शन घेता. हेचेर कांय आमचें बंधन ना. आनी फाल्यां जर ड्रेस कोड घातला आमकां ते सेक्युरिटी दिवचो पडटलो आनी कितेंय इश्यू जावंक शकता. समज कोण ड्रेस कोड घालनासतना जर एंटर जालो ताका आमी कांय भायर काडूंक शकना. हे काही इश्यू आसा काय अशे न्यूज आमी जर हें करीत पब्लीश करीत जाल्यार ते लोकांचेर भाविकाचेर परिणाम जातलो. अशे खुबशे देवळां आसा थंय भायलीं देवळां पळयल्यार तेंचे ते खुबश्यो गोश्टी तेंच्यांनी दिल्लेल्यो आसता. भायर तेंचे ड्रेस आसता, मागीर ते ड्रेस जर हें करूंक जाय जाल्यार तुका मागीर ते कपडे बदलपाक चेंजींग रूम जाय पडटा आनी खूब गोश्टी आसा. त्या खातीर हो जो न्यूज येयल्लो आसा तो फेक न्यूज आसा आनी भाविकांनी हें करपाचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.